नमस्कार तुमकां सगळ्यांक 9 दीस पावसाळी अधिवेशन सद्याक सुरू आसा आनी आयज एसटीन सकाळी क्वेश्चनर झिरो आनी कॉलिंग अटेन्शन महत्वाचे आशिल्ले आयज क्वेश्चनर्स एंड कॉलिंग अटेन्शन सुद्दां हाचेर भरपूर महत्वाचे आशिल्ले व्हिडिओ ह्या विशयाचेर आशिल्ले कितें जालें तें सगळें तुमकां सांगता पूण सगळ्यांत पयलो क्वेश्चन जो मायकल लोबो हांणी विचारिल्लो ट्युरिजम रिलेटेड आशिल्लो ट्युरिजम रिलेटेड ह्या खातीर की आमचे बीच जे आसा सगळे जे समुद्र किनारे आसा ते नितळ उरपाक जाय हाच्या संदर्भात हो क्वेश्चन आशिल्लो की जे ग्लास बॉटल्स खुबशे ट्युरिस्ट येता आनी बियरी बीन घेवन ग्लास बॉटल्सांनी बिचार वतात आनी ते थंयसून उदक फोडटा किंवा बाकीचे न्यूसन्स करता किंवा प्लास्टीक उडयता हाचेर सरकारान कितें विचार केला काय किंवा ह्या सगळ्या गोश्टीचेर सरकार कशें पळयता कशें क्लीन करतलो हाचेर प्रश्न आशिल्लो तेन्ना मिनिस्टर जे रोहन खंवटे आसा तांच्यानी आन्सर करतना सांगलें की ऑलरेडी पब्लीक न्यूसन्स एक्ट जो आसा 13 जानेवारी 2025 ह्या दिसाच्यान लागू केल्लो आसा आनी हातूंत जे न्यूसन्स करतात तांकां म्हणजे समजा जर बिचाचेर बीन सोरो पितात किंवा बाकीच्यो गोश्टी करतात ताका 5,000 to 50,000 अशी फायन घातिल्ली आसा आनी ताचेर BNS सेक्शन 23 कलम सुद्दां लायिल्ले अशें तांच्यानी नमूद केल्लें आसा आनी हें जर पळयत जाल्यार ताच्या उपरांत केसीस ज्यो आसा त्यो आतां रिड्यूस जावपाक लागिल्ल्यो आसा ह्या वर्सा अजून पर्यंत एकूय केसीस अशे रजिस्टर जाल्ले ना जे न्यूसन्स करता बीट पूण आन्सर करता आसतना जे लोक आसा तांच्यांनी सुद्दां आपली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून पळोवपाक जाय तशेंच डेपॉझीट स्किमाचो तांच्यांनी उल्लेख केलो हीच स्कीम ऑलरेडी इंडस्ट्रियल लायिल्ली आसा पूण ती इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा अशें तांच्यांनी नमूद केलें कितें आसा डेपॉझीट स्कीम होलसेल ओनर्स जे आसा खुबशे फावटी जे बीच एरियेन जे होलसेल दुकानां आसता लिकराची तांचे सुद्दां एक तांच्या खातीर एक स्कीम कशी हे केल्ली आसा की होलसेल ओनर्स तांच्यांनी डेपॉझीट दवरपाक जाय पयशे जेन्ना ग्लास बॉटल खास करून दिता तेन्ना आनी जेन्ना परत एम्प्टी ग्लास बॉटल हाडून दिले तेन्ना तांकां पयशे हे रिटर्न करपाक शकता ही एक स्कीम तांच्यांनी उल्लेख केले तशेंच फायन इम्प्लिमेंट करचे अशें मायकल लोबो हांच्यांनी मानलें आनी ते सिरियसली घालचे कारण जे पोलीस आसा तांच्यांनी सुद्दां हाचेर सिरियसली घेवचे जे बीच लायनीन जे पोलीस एम्प्लॉय केल्ले आसा तांच्यांनी सिरियसली घेवन मॅक्झिमम फायन घालची अशें तांच्यांनी सांगलें युरी हांच्यांनी केलें की फायन ही इन्क्रीज करपाक इन्क्रीज करतले काय हाचेर तांच्यांनी भरलेले बीच क्लिनिंग एजन्सीज आसा तांचे कामाचेर तांच्यांनी भर दिल्लो आसा आनी तशेंच जे कंपनीज आसा म्हणजे लिकर मॅन्युफॅक्चर करपी कंपनीज आसा तांच्यांनी खास करून हाचेर लक्ष दिवचें ग्लास बॉटल मॅन्युफॅक्चरींग बंद करून जे कॅन आसा ताचेर भर दिवपाक शकता काय हाचेर सांगता वेगवेगळ्या संघटने सुद्दां ताचेर परत भर दिलो आनी म्हळ्यार की एडवर्टिजमेंट किंवा एडवर्टायज करा की गोंयांत येवन तुमी ग्लास बॉटल्स घेवं शकता आनी पयलीं उत्तर काडलें ताचेर बोवाळ मातसो जालो नो अल्कोहोल ऑन बीच अशें न्ही ते तांचें म्हणणें आशिल्लें की जे ग्लास बॉटल्स घेवन अल्कोहोल पितात बिचाचेर तांकां पयलीं सांगप की हांगासर किंवा वेबसायटीचेर घालप की हे गोंयांत एलावड ना ताजे उपरांत विजय सरदेसाय हांच्यांनी बीच क्लिनिंगचे जे गोश्टी आसा ताजेर दृश्टी हांकां पयलीं एक सडन एमावंट दिताले 9 कोटी दिताले आनी आतां न्यू जी एजन्सी घेतली आसा ताका 70 कोटी कित्याक हाचेर प्रश्न केलो पूण ताचेर आन्सर दिना आसतना मिनिस्टरान एक गोश्ट सांगली की पयलीं जे आशिल्ले ते 37 बीच जे ते कवर करताले अरावंड 69 किलोमिटर्स ऑफ स्ट्रेच आतां जर 50 बीच आसा ते कवर करता 82 किलोमिटर तशेंच आनी खुबश्यो गोश्टी जातलो म्हणजे जे स्पेसिफिकेशन आसा तो एड जाल्ले आसा ताका मातसो रेट जो आसा तो वाडिल्लो आसा तशेंच एम्प्लॉयमेंट जे लेबर जे आसा ते सुद्दां तातूंत वाडिल्ले आसा एक्सटेंडेड नंबर ऑफ आर्स म्हणजे जे बीच क्लीन करता तातूंत सुद्दां एक्सटेंडेड नंबर ऑफ आर्स म्हणजे जे कामाचो जो टायम आसा तो सुद्दां वाडिल्लो आसल्या कारणान लेबर कॉस्टूय वाडटा आनी बरोच वाडिल्लो आसा लेबर कॉस्ट पयलीं खूब वर्सां पयलीं जे हे आशिल्लें तातूंत आनी आतां म्हणजे ऑबियसली जो लेबर कॉस्ट जे आसा ते आतां चड जाले आसता पूण हाचेर तांच्यांनी भर दिला आनी एक खास गजाल तांच्यांनी सांगली म्हणजे विजय सरदेसाय हांच्यांनी उलयलो की पयलीं अरुण खोटे म्हणटाले की सेल्फ हेल्प ग्रूप आतां तांकांय दिवपाक शकता हाचेर आन्सर करता आसतना दोन कितें सांगली की जर खंयची गांवचो जर सेल्फ हेल्प ग्रूप सॉरी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आनी तांकां जर इंट्रस्ट बीच क्लीन करपाक जाय आमी तर रेडी आसा तांकां सुद्दां आमी प्रोत्साहन करपाक जाय तांकां सुद्दां फुडें काडपाक जाय हाचे खातीर सुद्दां ते रेडी आसात तशें तांच्यांनी देवाय नमूद हाचे उपरांत आंतोन वास हांचो दुसरो क्वेश्चन आशिल्लो म्हळ्यार कासावले हॉस्पिटल जे आसा तातूंत वर्क फोर्स जे आसा स्टाफ शॉर्टेज ऑफ स्टाफ ताजेर क्वेश्चन आशिल्लो आन्सर करता आसतना मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्यांनी सांगलें की टोटल 66 पोस्ट आशिल्ले तातले 44 पोस्ट ऑलरेडी भरलेले आनी 23 वेकंट आसा ते पोस्ट जे आसा ते भरलेले आसा तो 23 सध्या वेकंट आसा ते आनी थोड्या दिसांनी भरतले हाजेर तांच्यांनी भर दिलो तशेंच अल्ट्रासावंड आनी अदर ऑपरेशन हांचेर प्रश्न काडलो की
अल्ट्रासाऊंड आणि अदर ऑपरेशनल जे इक्विपमेंट आहेत ते सुद्धा PHCन टाकायचे. PHCन त्यांच्यानी वेगवेगळ्या रितीन करून द्यायचे. सो आन्सरकडनं मिनिस्टरांनी सांगलं की आय विल कम्प्लाय विथ यू आणि आपण बेगीन हे सगळं करून घेतलेलं हे जे तांच्यांनी उतरलेलं आसा. गोविंद गावडे हांच्यांनी लाडली लक्ष्मीच्या संदर्भात जो एक क्वेश्चन आशिल्लो तो म्हणल्यार सरनेम कशे फावटी दोन भशेन बरयता. फॉर एग्जाम्पल नायक आसा हे दोन भशेन बरोवपाक शकता किंवा बाकीचे सरनेम्स आसा. सो ते डायवर्जन सर्टिफिकेट किंवा वन एंड द सेम जे सर्टिफिकेट आसा ताजे खातीर एकदां त्रास जावपाक शकता जेन्ना पयशे मेळपाक जाय जाल्यार ते कशें कितें करतले तेन्ना सो सांगले की हाजेर आमी आन्सर करतले हाजेर आमी पळयतले अशें बीन सांगलें. आनी खास करून गोविंद गावडे दोन केसीस तांच्यांनी नमूद केल्ली आसा की 2013तल्यान एक केस जी आसा ती अजून पेंडींग आसा बिकॉज ऑफ बँक डिटेल्स आनी ह्या कारणां खातीर. सो अशा तरेचे केसीस मातश्यो पळोवच्यो आनी सरकारान कन्सिडर करच्यो हाजेर तांच्यांनी भर दिले. तशेंच खुबशे तशेंच मागीर मिनिस्टरान सांगले जे मिनिस्टर राणे आसा तांच्यांनी सांगले की आमी असो त्यो पर्टिक्युलर केसीस दिवच्यो न्हय. आमी मातशें स्वता खातीर पासून उलयतले पूण मॅक्झिमम केसीस ज्यो आसा म्हणजे मॅक्झिमम ज्यो फायल आसा त्यो आमी क्लियर केल्लेल्यो आसा. तशेंच 6 म्हयन्याचो पयलीं टायम आशिल्लो लागीं लक्ष्मी जे आसा आफ्टर मॅरेज म्हणजे सायन मारल्या उपरांत 6 म्हयन्याचो टायम आशिल्लो ते सबमीट करपाक जाय आशिल्ले ते आतां 1 वर्स केल्ले आसा. सो दॅट लोकांक आनी ताचो फायदो घेवपाक मेळटलो. पूण मॅक्झिमम जे फायल्स आसा ज्यो आमचे कडेन येता त्यो आमी क्लियर करतले अशें तांच्यांनी ह्या वेळार सांगलें. सो सेकेंड मागीर क्वेश्चन आशिल्लो अलेक्स लॉरेन्स हांचो आनी हो खूब इंट्रस्टींग. आयज काल आमी पळयतात की फूड एंड ड्रग्स रिलेटेड खुबशे जे रेड्स आमी म्हणटा जे पूण आयज मिनिस्टरान ताचेर क्लॅरिफाय केले हे रेड जे इन्स्पेक्शन आसा ते पयलीं क्लॅरिफाय केले. पूण आमी हांगासर रिफर करतना इन्स्पेक्शन म्हणून रिफर करुया कारण मिनिस्टरान तशें म्हणिल्लें आसा. फूड एंड ड्रग्स रिलेटेड गोंयान जे जेवण मेळटा सगळ्या हॉटेलांनी ते कितले सेफ हाजेर तांच्यांनी क्वेश्चन्स केलो. तशेंच जेन्ना आतां रेड म्हणा किंवा जे इन्स्पेक्शन म्हणा तातूंत कितें फायंडींग मेळ्ळें फूड एंड ड्रग्स इतले जे इन्स्पेक्शन केल्लें आसा किंवा रेड मारिल्ली आसा तातूंत कितें फायंडींग्स मेळ्ळे कितें भितर आनी कितें एस्पेक्ट मेळ्ळो हाजेर तांच्यांनी क्वेश्चन केल्लो. आनी ताजेर एक्चुली म्हाका दिसता आन्सर मेळपाक जाय आशिल्लो तो गोल म्हणून ताजेर लास्ट पर्यंत आन्सर मेळूंक ना की जे इन्स्पेक्शन जालें आयज पर्यंत फूड एंड ड्रग्साचेर त्या इन्स्पेक्शनान कितें मेळ्ळें त्या इन्स्पेक्शनान जे तांचेर फायन मारिल्ले आसा तांकां परत आनी क्वेश्चन आशिल्लो की अशे डिफॉल्टर्स कितले आसा युरीन क्वेश्चन मारिल्लो की कितले डिफॉल्टर्स आसा म्हणजे एकदां जर ताका फायन घातली किंवा आनी कितें जर मेळ्ळें रॉंग जाल्यार तांकां परत अशे तरेच्यो गोश्टी परत केल्ले अशे कितले लोक आसा हाजेर सुद्दां मिनिस्टरान कांयच आन्सर करूं ना. पूण तांकां सांगलें की जेन्ना डिमांड आसलेले तेन्ना आमी अवश्य हाजेर उलोवया म्हणून. एक प्रश्न जे अलेक्स रेजिनाल्ड हांच्यांनी काडलो तो म्हळ्यार आनी खूब वॅलीड आसा. कित्याक काडटा तो प्रश्न तांणी सांगलो की फूड हॅबीट आनी फूड जो आसा तो कॅन्सराचे कॉज जावपाक लागिल्ले आसा. तुमच्या डॉक्टर्सां कडेन वचतना हे गोश्टी कळटा अशें तांच्यांनी सांगलें. आनी हें खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा की जेवण आनी जे मेळटा मार्केटांत तें सेफ उरचें म्हणून. सो हाजेर आन्सर करात की कितें मेळ्ळें एक्झॅक्टली तातूंत प्लास्टीक मेळ्ळें तातूंत कलर्स मेळ्ळे कितें मेळ्ळें तें विचारलें ताजेर आन्सर लास्ट पर्यंत मिनिस्टरान दिल्लें ना. ताजे उपरांत झिरो आर मेन्शनींग खुबश्यो गोश्टी आयल्यो तातूंत कृष्णा साळकर हांच्यानी वॉटर कनेक्टिविटीचे म्हणजे कनेक्शन जर जाय जाल्यार ओनरशीप आनी बाकीचे ज्यो सगळ्यो गोश्टीचेर जाल्यो. तशेंच रेंजी वेगस हांच्यांनी जे HPV वॅक्सिन आसा सर्वायकल कॅन्सरा खातीर ताजे सुरवात करची अशें मागलें डिपार्टमेंटा कडेन. तशेंच गिरेश लोकान स्ट्रीट लायटीक शिवोले फ्रूट सिल्वर हांच्यांनी स्प्रे कॅटल्स जे आसा तांचे खातीर जावपी 7,000 मेळ्ळ्या. तांचे खातीर जावपी एक्सिडंट जी आसा ताजे वाडटे प्रकल्पाचेर उलयले. खास करून चिंचिणी जंक्शनाचेर तांच्यांनी फोकस केलो की हांगासर सुद्दां मातशें पळोवचें. आनी निळकंठ हनकर जे मिनिस्टर आसा तांच्यांनी सांगलें की MOU आमी सायन करुया पंचायती कडेन की तांच्यांनी ह्यो काडून मागीर कॅटल हाऊस आसा थंयसर व्हरपाक शकता. सीएमान सांगलें की गोंयान अजून पर्यंत 6 कॅटल हाऊस आसा आनी सावथ गोंयान आमी अरेंजमेंट करता की गायो आसा कॅटल आसा तांकां व्हरपाक शकता. अलेक्स रेजिनाल्ड हांच्यांनी दयानंद सोशल वेलफेअर स्कीमचे आधार कार्ड रिलेटेड गोश्टी तांकां लिंक करपाक जे जाणटे आसता 60% लोक हांच्या खातीर जावपी प्रॉब्लेम आसा. संपर्क कमिशनर हांच्यांनी सुद्दां कांय हांगासर जीत आरोग्य हांच्यांनी रायझींग कॉस्ट ऑफ पेट्रोल फॉर सोशल पेन्शनका जे सबसिडी आसा ती बेगीन तशेंच चंद्रकांत शेट्टी हांच्यांनी बायलां खातीर जे लग्न जाल्या उपरांत तांचें नांव चेंज करपाक जाय आनी आधार कार्ड जे वेरियस डॉक्युमेंट्स ताच्या खातीर जावपी प्रक्रिया आसा ती मातशी सुटसुटीत करची हाजेर तांच्यांनी भर दिलो.
आनीकूय आशिल्ले जे इंडिया प्रवीण आंबेकर आनी विजय सेठे प्रवीण आंबेकर हांच्यानी मोपा जे लँड युजींग आसा तांच्या बरोबर बसून तांची आनी जी समस्या आसा त्यांची ते प्रॉमिस केले ते सुटावे करचे खातीर तेंच्यांनी भाग दिलो आनी विजय सेठे हांच्यानी सुद्दां आनी म्हत्वाचो मुद्दो जो आशिल्लो आयज तो म्हळ्यार कॉलिंग एटेन्शन जालो कारण जी थारांतल्या हांच्यानी कॉलिंग एटेन्शन घातलें तें म्हळ्यार व्हिडियो फायल जी आसा त्यो कशा तरेन गोंयांत लिगल करपाक शकता हाजेर तेंच्यांनी भर दिलो ताजेर आमी मातशें डिस्कशनूय करुया म्हाका कांय फायंडींग्स जी आसा आयच्या ह्या जे कॉलिंग एटेन्शनान जे आमी पळयताले ते कितें आसा ताजेर हांव लक्ष दिलें कारण व्हिडियो जेन्ना म्हणटा तेन्ना खुबशे गोंयकार ह्या विशया कडेन खूब बारीकसाणेन पळयता आसतले सगळ्यात पयलीं व्हिडियो फायल म्हणटा तेन्ना जे जी तालुक्यान तांच्यानी मागलें की गोंयचो कल्चर म्हणस आनी लॉ फ्रेम करचो रेग्युलेशन करचें आनी व्हिडिओ गोल फायल जे आसा ते लिगल करपाक मदत करची बॉम्बे सॉरी हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे गोंयांत सद्याक केस आसा क्रुएल्टी अगेन्स्ट एनिमल हाजेर तेंच्यांनी जे अगेन्स्ट बॅन आसा सद्याक व्हिडिओ गोंयांत करूं शकना जल्लीकट्टू तेंच्यांनी सांगलें की जल्लीकट्टू हे जे आसा ते स्पेशल केस म्हणून जल्लीकट्टू स्पोर्ट्स तामिळनाडून हे ऑलरेडी नमूद केल्ले आसा की लिगल केल्ले आसा जल्लीकट्टू आमकां पळयला आसतना आमी केस सुद्दां पळयला एक तेंच्यांनी मेन्शन केलो की हरप्पा सिविलायझेशनच्यान अशे तरेच्यो केसीस चलता पूण आमी जेन्ना फायट आवट करपाचो प्रयत्न केलो की हरप्पा सिविलायझेशनान मूल फायट करता पळय तसो प्रकार आमकां खंयसरूच मेळना येस पूण ही जी गजाल आसा ती प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएल्टी ऑफ एनिमल PAC एक्ट 1960च्या अंडर येता आनी BNSच्या अंडर ते बॅन केलें सेक्शन 324च्या अंडर तो बॅन केल्लो आसा खरें म्हळ्यार लिगल ताका गोश्टी खूब आसा आनी जेन्ना आमी जर आमी कल्चर म्हणटा जाल्यार कल्चरान खुबश्यो अश्यो गोश्टी आसा ज्यो आमी ऑलरेडी बॅन केल्ल्यो आसा आमच्या समाजाक घातक म्हणून तातूंत अशे तरेची गोश्ट तातूंत एनिमलाक आमी जाणून बुजून खंय तरी दूख दिता किंवा तांकां आमी हार्म करता अश्यो गोश्टी बॅन जावप बरोबर की चूक हें फक्त लोकांनी स्वता चिंतपाक जाय कारण आमी फक्त फायट म्हणून एंटरटेनमेंट म्हणून पळयतलें पूण तातूंत जावपी हार्म लोकांक तातूंतूय हार्म कारण अशे तरेच्यो केसीस जेन्ना जाता तेन्ना फक्त एनिमल्स न्ही जाल्यार बाकीच्यान सुद्दां जानेवारी 15, 2024 एक व्हिडिओ जो जालो तातूंत अशें एक जालें की 39 मिनट आनी स्पॅक्टेटर ताका मरण आयलें ताका म्हणजे ताचेर हल्लो जालो तशेंच 2021 जानेवारीन सुद्दां अशीच एक केस जाल्ली आसा तातूंत एरेस्ट जाले थोड्यांक तश्यो खुबश्यो गोश्टी आमी पळयत जाल्यार आनी आयज जेन्ना दिलायला लोक हे उलयताले तेन्ना सुद्दां तांच्यांनी सांगलें की व्हिडिओ खेळटाना जे भूल आसा एक एकदां भायर पावता आनी ते लोकांचेर एटॅक करपाक शकता पूण ह्या कॉलिंग एटेन्शनाक सपोर्ट करपा खातीर जायते जाण उबे रावले म्हणजे दिनेश बोरकर विजय सरदेसाय तशेंच गुरू अलेक्स विनाश आंतन वास युरी हांच्यांनी सपोर्ट करता आसतना सांगलें की एक तरेचो लॉ करचो खरेंच पॉसिबल आसा काय कारण जेन्ना आमी एनिमल क्रुएल्टी एक्ट म्हणटा तातूंत ह्यो गोश्टी आनी सिनेमाक लागता हांचेर खूब बरें सांगलें की जल्लीकट्टू हो एक स्पोर्ट्स म्हणून पळयता जल्लीकट्टू थंयसर एक फायट ना किंवा बुल फायट जायना हो स्पोर्ट कसो पळयलो गेलो वता बुल फायट व्हिडिओ हो फायट आसल्या कारणान आमी खंयतरी सगळें म्हाका कॉन्स्टिट्युशनली आमी भितर वचूंक शकता आनी ह्यो गोश्टी खूब म्हत्वाच्यो आसा की आमी जर लॉ करूंक सोदता जाल्यार कशा तरेचो लॉ म्हणटा आमी एनिमल क्रुएल्टीचेर आमी लॉ करूंक सोदता म्हणजे व्हिडिओ फायट तातूंत जे भूल आसा ताका हार्म जावपाक शकता लोकांक हार्म जावपाक शकता आनी खास करून आमी मनजात जी म्हणटा तेन्ना आमी ताजेर लक्ष कित्याक दिनात आनी जेन्ना अशे तरेचे कॉलिंग एटेन्शन सुद्दां येता तेन्ना विचार करपाची गरज आसा की आमी खंयच्या वटेन वयता कल्चर किंवा बाकीच्यो गोश्टी म्हणून पळयता जाल्यार आतां जल्लीकट्टू जर आमी सिंपल म्हळें जाल्यार जल्लीकट्टू सीएमान जशें म्हळें की पोंगल फेस्टिवला खातीर जशें जाल्लें आसा तें कल्चर खंय ना खंय तरी तांच्यांनी जे तामिळनाडू गोवोरमेंटान तेंच्यांनी प्रूव केल्लें आसा की कल्चरल हें आनी तातूंत कोणाक हार्म जायना बट व्हिडिओ जेन्ना म्हणटा तेन्ना इट इज अ फायट जेन्ना फायट म्हणटा तेन्ना खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो लोकांक हार्मफूल जावपाक शकता एनिमल्सांक हार्मफूल जावपाक शकता आनी जर आमी खरेंच लॉ करपाचें चिंतता जाल्यार तो खरेंच स्टँड जातलो काय हो एक मोठो प्रश्न आसा आनी ह्यो डिस्कशन आनी क्वेश्चन 0 आवर आनी कॉलिंग एटेन्शन आयज आयिल्ले आसा ते सगळे तुमच्या मुखार आमी पावोवंक आसा थँक्यू